खात्रेपणान सांगता, खात्रेन सांगपाक सोदता की खंयचे परिस्थितीन आमी गोवा मायल्स हो app based application for taxis in Goa आमी फाटीं घेवपा ना. हो सरकार कशें बकल जावपा ना आनी जावपाची आमकां परिस्थिती ना. गेले ते खेपे कितें जालें, तितले लोकांक हें एप कितें तें इतली बॅड पब्लिसिटी दिल्ली की आमी एप हाडटा म्हूण, आनी लोक मातशे कन्फ्यूज आशिल्ले. हे खेपे लोक बिलकूल कन्फ्यूज ना, लोक स्पश्टपणे जाणा हें जाता तें सारकें बरेंपण आमकां लोकांक मेळपाक जाय. लोक सरकारा फाटल्यान आसा. हे एप बेस्ड टॅक्सी जे हायर करपाक शकता ते आमी हाडला म्हूण वयल्यान लोक आमकां शाबासकी दिता आनी आमकां लोक ओगी रावपा ना बंद केल्यार. एक इशू असो हो पयला जंय लोकांचो ओवरवेल्मिंग सपोर्ट आसा पण सरकार खंय तरी फाटीं फुडें जातालें. दुसरी गजाल जी आता ती टॅक्सी आतां ते सांगतात की तुमी जर एप बेस्ड सर्वीस बंद केली ना आमी रस्त्यार देंवतले, आमी बंद करतले, आमी हें करतले, आमी तें करतले. ह्यो ज्यो धमकी आसात ह्या धमक्यांक तुमी कशें पळयता? हांव एक सांगपाक सोदतां, हे पाटी सरकार सारको स्थीर आनी घट प्रमाणे उबो रावल्लो आसा आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचे नेतृत्वा खाली आमी सगळे कॅबिनेट मेंबर्स एक कॅबिनेट मिटींग एकदां न्ही दोन वा तीनदां आमी डिस्कस केल्लें आसा. कोण बकल जावपा ना, all of us will stand together आनी हें एप आमी गोवा miles we have to make it work in the interest of Goa, Goans and in the interest of tourism. तुम्ही म्हणतात की entire cabinet yes is united on this issue. Yes, Fully united. हे एकटो सुद्दां डिसेंटींग वॉयस नाशिल्लो. Both Goa Waste Management Corporation and the panchayats and the urban bodies are jointly working together. We are very nearby a solution. आणि to start with, unit wise, panchayat wise, clubbing some panchayats together, they will be segregating the garbage at source आणि मागीर ती गार्बेज सेग्रिगेट करून वेट गार्बेज जी आहा ती प्रोसेस जातले and in the process we will be generating power. हे आमी I think a very important thing. कितलेशे आमी प्रेजेंटेशन घेतलेले आसा तुम्ही एक खूप आनी आमी महत्वाची we are on the tendering stage. तुम्ही एक महत्वाची गजाल सांगता. तुम्ही म्हणटात की क्लस्टर तयार करतले पंचायतींचे आनी त्या क्लस्टर लेवलाचेर गार्बेजीचो प्रश्न तुमी हाताळपाक सुरवात करता. वय, हांव सांगपाक सोदतां की असले 2-3 ऑल्टरनेटीव प्लॅन्स आमचे मदें आसा. एक म्हणल्यार आनी 2 गार्बेज प्लांट घालपाक, व्हडले. एक बैंगणी येता, वेर्ना येता, केपें येता, 4 टोटल प्लांट. ते म्हण तूं व्हडले, ते व्हडले येता म्हणल्यार तितले म्हणल्यार गोंय सगळें घाण जालें अशें जावपाक आमी दिवपाक जायना. तेका लागून आमी आतां ल्हान ल्हान प्लांट घालपाक केला आनी ते टेंडर स्टेज पावल्ले आसा.